उत्तरकडला मुन्य पुस्तकान 18व्या अध्यायात 21 प्रोव्हर्ब्स 18:21 इंग्लिशात कोणाकी म्हणल्यार बेगी वाशया. आज देवान आज आमी कशे उलयचे, आमची उतरां कशी आसचे. या 18वे वाक्यांत 21 वाक्य अशें सांगता, मरण आणि जीवित जिबेचे अधीन असत. ती मोगान वापरतात, ती तिचे फळ खाऊंक पावतात. मरण आणि जीवित खंय आसा? आमच्या जिबेचेर आसा. कित्याक मरण आणि जीवित म्हळ्यार बेसांव आनी शिराक. मरण आणि जीवित आमच्या जिबेर आसा. आमी कितें उलयता ते आमच्या जिणेंत जाता. मोगाचें रीड इन इंग्लिश. Death and life are in the power of the tongue, and those who love it will eat its fruits. खंयच्या स्वामी मोग करता, आमी बेसांव उलयता जाल्यार कितें जाता? आमच्या जिणेंत बेसांवान येतात. त्या खातीर आमची जीब आमी सारकी सांबाळूंक आसा. कित्याक देवान लास्ट गेले धाकटेंत हांवें देवाचे उतरा विशीं उलयलें वय. मग देवान कितें केलें, देवान कितें कशें केलें सांगून सगळे संवसारांत रचले वय. मग सगळें देवान उलोवन उजवाड जावन दी म्हळ्यार देवान उलयलो. देवान कशें रचलें आमकां ताच्याच सारकें सुरूपाचो देवान आमकां रचतना तिच सकत आमच्या जिबेन ताणें गेले मोगाचें न्हू. त्या खातीर देवाचें उतर आमी जेम्साच्या पुस्तकांत वाचता. थंयसर देवाचें उतर सांगता, कोण आपणाची जीब सारकी सांबाळटा जाल्यार तांच्या जिवान सारकें जाता म्हणटा देवाचें उतर. कितें करीत आमची जीब आमी सारकी सांबाळीची. त्या खातीर आमच्या जिबेंत आमी केदाळे बेसांव मात्र उलयचे. मरण मुखार आसलेली आमचें काम कितें? बेसांवां उलोवचें मोगाचें न्हू. त्या खातीर मनशाची जीब मस्त गरजेची जावन आसा. त्या खातीर 18वें वाक्य तुमी उगडास स्टोरीचे मुन्य पुस्तकांत 18वें वाक्यांत 21 उतर सांगता, मरण आणि जीवित आमच्या तोंडांत आसा. देखून सांपावल सांगता उलोवचें आमी कितें जायचें? सवकास आयकोवचें क्विक आसाचे. स्लो टू स्पीक, क्विक टू लिसन. समजता की आमी उलोवंक सवकास जायचे. मात्र वेगळे कशें. देखून देवान कितें केलें? कितले कान दिल्यात? 2 कान दिल्यात. एका कानांत आयकना जाल्यार आनी एक कान जाता. पूण जीब कितली दिल्या? एकच जीब दिल्या. जर ते 2 जीब दिल्यो जाल्यार आज कोणीच आसती ना वय. मग आमचो देव सारको देव जावन आसा, करेक्ट दिता. एका कानांत आयकना जाल्यार आनी एक कान दिला. त्या खातीर आमी आयकतना सारकें आयकचें मोगाचें न्हू. उलयतना देवाचे आमी मलगड्यांनी सांगचें आयकलां न्हय. कितें म्हणटात? उलयल्लो मार जाल्यार जायत, उलयल्लें उतर नाही ते विसरूंकच जायना म्हणटात वय. मग आमी सबार घरान येतना म्हाका कितेंय करूंक जाता, म्हाका बगसूंक जायना. कित्याक ताणें तें सांगलें 10 वर्सां पयलें सांगलें उतर आमकां उडास आसा. म्हाका आजून पर्यंत मोगाचें न्हू. ताच्या बदलाक आमी तांचें कितें करचें? देवाचें एक उतर एक दीस वाचलें 10 वर्सांनी कितली उतरां आमकां बायट जातात. देवाचें उतर एकय आमकां कळीत ना. पूण 10 वर्सां पयलें कोणेंय उलयलें, खंय मनीस सुकून उलयलें उतर आमी कितें करता? काळजांत दवरून बसता मोगाचें. आमकां बगसूंक नाका. देखून कितें जाता? देखून कॅन्सर पिड्या येता, एलर्जी पिड्या येता. ही पुरो पिड्या कित्याक येता मोगाचें? बगसनय नासतना आमच्या काळजांत आमी केदाळे दूख दवरता न्हय. अयो ताणें म्हाका अशें सांगलें, ताणें म्हाका तशें सांगलें. आमी केदाळा हेरांनी उलयल्लें आयकून आमच्या काळजांत दूख दवरता मोगाचें न्हू. केदाळ आमकां कितें जाता? तें पिडा जावन बदलता. त्या खातीर कोणी कितें उलोवन दिता आमी कितें करचें? विसरोन सोडीचें. कितले आमी विसरता केदाळ आमकां कितें जाता? आमच्या कुडीक भलायकी मेळटा, आमच्या कुडीक हिलींग ऑटोमॅटीक मेळटा मोगाचें न्हू. त्या खातीर सगळें आसचें कोणाच्या? आमच्या हातांत, आमच्या जिबेंत. त्या खातीर आमी कितें उलयचें? आमच्या जिबेंत आमी बेसांव उलयचें. आमी सांगता न्हय, आमी आमच्या भुरग्यांक कितें करता? आमच्या भुरग्यांक केदाळ आमी घुसडून आसता. आमचे भुरगे शिकना,
आमचे भुरगे मस्त आळशी उठाना वय मग सकड आम्ही भुरगीं कितें करता भुरगीं उठना जाल्यार उठ रे आळशी कर नाका आळसाय जायनाका आमी उलयता वय मग आमी उलयन उठल्यार कितें करता कोण धरता देव सर ती उतरा धरता आणि तो कितें करता त्या भुरग्याक आळशीत करता मोगाचें त्या खातीर आमची भुरगीं कितलीं पाड जावन दिता आमी कितें उलयचें आमी बरेंच उलयचें तांच्या विशयांत तो शिकना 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 आमी सांगचें न्ही तो शिकता बरे मार्क्स हाडटा वय आमकां दोळ्यान दिसता तो शिकना वय पूण आमच्या तोंडांत मात्र आमी तें उलोवंक नजो कित्याक जेरमाया प्रवादीच्या पुस्तकांत देव कितें सांगता म्हजी योजना आसत ती योजना बऱ्याक पडची देवान कितें योजना केल्यात बऱ्याक पडची योजना केल्यात ती योजना आमच्या जिणेंत जायनातल्या बरी देव सर कितें करता सगळ्यो समस्या हाडटा मोगाचें पूण आमी कितें करचें अयो तुका कितले जाल्यार सैरीक येना म्हणून आमी सांगचें न्ही तुका बरी सैरीक येता देवान तुका बरी सैरीक दवरल्या ती येता म्हणून आमी तोंडांत उलोवंक आसाचें मोगाचें आमी अब्रामाच्या जिणेंत आमी पळयता आमी उत्पत्ती पुस्तकांत 22 वाक्य वाचल्यार थंयसर उत्पत्ती पुस्तकांत 22 वाक्यांत थंयसर कितें करता देव अब्रामाक कितें सांगता ताच्या पुताक व्हरून बली भेटोवंक सांगता मोगाचें ताका कितें करता अब्राहम ताच्या पुताक कन्यान येता बली भेटोवंक येता की ना देव सांगला तक्षण देव अब्राहम ताच्या पुताक कन्यान वता अब्राहम कितें देवाक सांगता की देवा तुवें म्हाका एक पूत दिल्या आतां कित्याक तूं म्हाका फाटीं सरता म्हणटगी तो कांयच उलयना इवन हांव चिंतता ताणें ताच्या बायलेक सांगूना तो कितें करता ताच्या पुताक इसाका कन्यान वेता मोगाचें वेताना थंयसर ताचे साखर आनी पुरा वचोन येत आसतना आमी 22 वाक्यांत 4 चौथे वाक्य वाचल्यार थंयसर आमी पळयता ते अब्राम कितें करता देवाक थंयसर येताना साखरांक सांगता हांव आनी पूत खंय येता वयर बली भेटोवंक वेता हांव आनी पूत आमी बली भेटोवन आमी फाटीं येता म्हणटा म्हळ्यार हांव फाटीं येता म्हूण सांगना कितें करता आमी फाटीं येता ते वाचल्यार तुमकां कळटा अब्रामान साखरांक सांगलें गाडवा सांगता तुमी हांगा रावा हांव आनी म्हजो पूत मुखार वचून स्तुती करता आनी उपरांत तुमचेशी फाटीं येता कितें म्हणचे आसलें अब्रामान हांव बली भेटयता आनी हांव फाटीं येता म्हणचे जालें वय मग फाटीं येता म्हणून अब्रामाक देवान कितें म्हणलां पुताक बली भेटोवंक सांगलां फाटीं येताना कोण येचें बली भेटयल्यार बली भेटोवचें म्हळ्यार त्या वेळार ताका लंकडा वयर दवरून त्या काळार ताणें उलपाचें तो मरता वय मग ती जावन आसा बली देव भेटोवंक सांगता हांगासर अब्राहम कितें करता अब्राहम देवाडे संपूर्ण पाती येता कित्याक म्हळ्यार अब्राहमाक कळीत आसा देवान म्हज्या पुताक बली भेटोवंक सांगली त्या गोब्रातावनी देव म्हज्या पुताक फाटीं म्हाका दितलो त्या खातीर धैर्यान तो येता मोगाचें त्या खातीर आमकां समस्या येताना आमकां कळीत आसा आमचे समस्या पळयतना आमकां कितें भोगता हांगासर कांय जायना म्हण भोगल्यार आमी कितें करचें आमी त्या समस्ये वयर देवाची बेसांवां उलयचें मोगाचें आमी बेसांवां केदळे उलयता तेदळे कितें जाता देव बेसांवां येवचें बरी करता कित्याक अब्रामान कितें पळयलें आमच्या जिणेंत आमी बेसांव पळयल्यां की ना देवान आमच्या जिणेंत बेसांव पळयल्यां की ना आमी पळयलां कितलीं बेसांव पळयल्यां महिमा देवाची महिमा आमी कितले फावटी पळयलां पूण मुखार आनी कश्ट येताना आमी संपूर्ण विसरता देव करता की ना म्हणून आमी कितें करता खंतीन आसा दुकान बुडटा मोगाचें आमी देवाची महिमा विसरता पूण अब्राहम कितें करता 100 वर्सां प्रायर भुरगींत जायना म्हणून सारसो गर्भ सगळो रावल्या उपरांत देवान जर तर इजाकाक दिला जाल्यार म्हज्या जिणेंत तसो देव कितें करता हांवें बली भेटयल्यार त्या गोब्रातावन फाटीं हाडटा म्हण तो फातीन येता मोगाचें तो अशें वचना की हांव आतां इजाकाक बली भेटयता हांव फाटीं एकलो येता तो बिलकुल तो चिंतिना
देव कितें तरी म्हाका करता म्हणून पत्त्यान येता. त्या खातीर आमी कितें करीचें, आमी पयलेच देवाची बेसांव आमी उलयचें मोगाचें न्हू. म्हज्या पुताक अशंत चेडूं मेळटा, म्हज्या पूत अशंत काम करता, म्हजे पूत ह्याच गांवाक वचून पावता. आमी केदोड्या तोंडांत उलोवनूच आसता मोगाचें कितें जाता, आमकां बेसांवाक अशंत मेळटात. म्हज्या जिणेंत हांवें ल्हान आसतना हांवें सांगचें आसलें, कित्याक म्हाका ल्हान तावन हर एक वस्तू जाय, वस्तुरी वस्तू जाय जे कितें घरांत खावंक आनी आसा तें म्हाका वस्तू दिवचे. ल्हान तावन म्हजें तें एक नेचर खंय देखून हांवें झगडचें. म्हाका इल्लेशें दिल्यार पावना, खावंक काडल्यार 5 बिस्किटां दिल्यार म्हाका मेजूंक काडना, पूण म्हाका 10 बिस्किटां दिवचे. म्हज्या सकट पोटा वयर म्हाका ती मेळाचे. त्या आमच्या मायन सांगचें खंय, कित्याक ल्हान आसतना आमी पयलीं कितें चिंता, बॉम्बे म्हळ्यार दुबय म्हूण चिंतलेला. म्हळ्यार कित्याक गांवच्यांक बॉम्बे म्हळ्यार व्हडलें आसलें. त्या कित्याक बॉम्बेची येताना मस्त बिस्कीट खावंक आनी तांणी हाडचें आसलें. आमी चिंतचे बॉम्बे घरा मस्त रिच. देखून म्हज्या मायन सांगचें खंय, तुका अशें हाडूंक बॉम्बेचो नवरो जाय म्हूण सांगचें ना खंय. जाल्यार हांवें सांगचें म्हाका बॉम्बेचोच नवरो मेळटा. कांय कळीत ना, नवरो कळीत ना, काजार कळीत ना, कांय ना, पूण म्हज्या जिबेर हांव तशें उलयतलें खंय. टायम जालो, म्हज्या काजार असो टायम आयलो, म्हाका देवा नवरो खंयचो दिलो, बॉम्बेचोच दिलो मोगाचें नांव. म्हळ्यार आमी उलोवचें उतर तितलें ताका पावर आसा मोगाचें नांव. कित्याक आमी आमचे जीब आसा न्हय, देवान तितली ताका सकत घाल्या. हांव त्या गांवांत आसतना हांव कित्याक तुमकां एग्जाम्पल दिताना कितें जाता, तुमच्या मतीन तें उरता. हांव कितें सांगतालें, म्हाका ट्रेडिशनल काजार जावं नाका. कित्याक इतली फुलां मारची, ते कापड न्हेसचें, इतलें भांगर घालचें, तें पुरो म्हाका तें करूंक न जावन सांगना. करी येतलें तें म्हागड्यान केलें संप्रदाय, पूण म्हाका तें खुशी नातलें. हांव कितें सांगतालें, म्हाका हें पुरो कांय नाका, हांव खाली धवें कापड मात्र न्हेसचें म्हूण हांव तें सांगून आसलें. तेन्ना म्हाका लोक कितें म्हणटालो, म्हाका आयकतलें, तर तुवें कोर्टान मात्र काजार जावया, तुका कोणी लोक नाका जाल्यार. तशें अशें ट्रेडिशन पुरो नाका जाल्यार, कित्याक गांवांत काजार जाता ट्रेडिशन आसताच तें मोगाचें न्हू. सगळ्यांची काजार आसतात पळय मग, साडयो न्हेसयतात, फुलां माळटात, वव्यो सांगतात, सगळें करूंक आसा. आमच्या मँगलोरांत तशें आसा, फुलां आनी पुरो घालता आमी. गोवाचें ट्रेडिशन म्हाका कळीत ना. गांवांत मस्त फुलां माळूंक आसा, ते व्हंकलेक तकली उखलूंक जायना तितली फुलां माळटात. म्हाका तें पळयतना म्हाका टेन्शन जावचें, म्हाका असलें काजार नाका. तशें हांव सांगून आसलें मोगाचें नांव. म्हजो टायम आयलो काजार असो, तेन्ना म्हजें काजार खंय जालें, कातारांत जालें काजार. म्हज्या काजार कोणी नासलें, खाली कातारचो मागण्यांत आसलीं मनशां आनी खाली म्हजे बहीण आनी ताची फॅमिली सोडल्यार म्हज्या कुटुंबाची जावन म्हजी इश्टां कोणी नासलें मोगाचें नांव. आनी म्हज्या काजाराक हांवें खाली वायट साडी मात्र घाल्ली. हांवें तशें चिंतूंक ना, हांव तशें चिंतलें, पयलीं हांव उलयतलें, पूण हांवें चिंतलें म्हजें काजार तशें जाता. पूण हांवें कितें जिबेर उलयलें, देवान थंयच केलें मोगाचें नांव. तेन्ना म्हाका कळ्ळें, मोगाचें अशें सांगचें जाल्यार इवन म्हाका एकलो भावान सैरीक काजार जावचे पयलें, हांव दुबय वयचे पयलें म्हाका सांगलें, तो शेट्टी जावन आसलो. तुवें काजार जाल्यार तूं शेट्टी जाल्यार मनशा कडेन काजार जायचें. तर हांवें ताका सांगलें, ओके हांव शेट्टीत, बरें दुसऱ्या अनभवर्त्यांक मस्त जाणांक भवर्त्याक हाडूंक जाता, तशें जाल्यार त्यो व्यक्ती कडेन काजार जाता म्हणून हांवें ताच्या जिबेर म्हज्या सांगलें मोगाचें. आनी म्हजी टायम येताना देवान म्हाका दिल्लो चेडूय शेट्टीत आसलो. त्या खातीर हांवें तुमकां दामून कितें सांगचें, तुमची जिबेर कितें उलया, बरें उलया, बेसांव उलया. तुमकां कशें जायचें म्हणल्यार तुमचे जिबेर तुमी सांगचें मोगाचें नांव. सुकोवनी आमच्या जिबेर आमी केदींच वायट उलोवंक नजो. हांवें ल्हान आसतना म्हज्या व्हडल्या बाबा कडेन सांगचें, आमी दोगांय घर बांदया. तेन्ना हांव शिकून आसा, म्हाका घर बांदचें, पूण वेळ येताना कितें जालें, म्हजो भाऊ सरलो. पूण आमी तेन्ना आमच्या मायन सांगचें आसलें, तुमी अशें उलयतात की हातांत आत्तां पालवो आसलो, आत्तां उबोन गेलो म्हणल्यार बरें. म्हळ्यार आमी व्हडलें उलयता, आमचे कॅपॅसिटी ना, पूण आमी उलयता म्हणून आमच्या मायन आमकां जोर करचें आसलें, तुमी तुमचेंच उलोवन बसतात. पूण हांव आनी म्हजो भाऊ मात्र आमी तशेंच उलयतले मोगाचें न्हू. आनी एक दीस वेळ आयलो,
हांव काजार जावचे नसर म्हज्या हातांत पयशे नातले घर बांदूंक पूण काजार जावन आमी पयले म्हजो नवरो गांवाक आयल्या तक्षण आमच्या बाबान तो टॉपीक काडलो आमकां एक घर बांदूंक आसा पूण म्हज्या नवऱ्यान फाटी मुखार पळोवना तो म्हणालो घर बांदूंक सुरू करा एका वर्सा भितर देवान जाय जाल्ले सगळे पयशे दिले मोगाचे न्हू त्या खातीर आमच्या तोंडान कितें आसा जे बेसांव आमी उलयचे मोगाचे न्हू आमी बेसांव उलयतना कितें करता देव ताका वाट करता आमच्या देवाक कितें जाय आमची जीब बेसांव उलोवंक मात्र जायचे मोगाचे न्हू त्या खातीर आमी कितें करीचे केदाळे आमी बेसांव उलोवनूच तशें आमच्या दोळ्याक दिसाचें म्हणना वय मग 25-20 वर्सां पयलीं आमी उलयले देव कितें करता तें उतर दवरता मोगाच्यान कित्याक म्हळ्यार आमच्या भोंवतणी देवान कितें दवरल्यात म्हळ्यार आंज बडव्यांक दवरल्यात एंजल्स आमच्या भोंवतणी आसात आमी कितें करता आमी कितें उलयता ते हर एक ती एंजल कितें करतात सर्गाक व्हरून लेख दितात मोगाच्यान उड्या सुट्टकीर हांव कितें उलयता न्हू आमी कितें बरें उलयता ते सगळे देवाक लेख वता आमी कितें वायट उलयता ते सगळे देवाक लेख येता आमच्या भोंवतणी कितें केलां देवान देवदूतांक दवरला ते देवदूत कितें करता तांकां देवदूतांक कित्याक रचला देवदूतांक आमचे खातीर रचला कित्याक आमची मागणी व्हरूंक आमची मागणी आमी कितें सगळी उलयता न्हू मोगाचें न्हू ते देवदूत कितें करता वयर व्हरून आसता देवा कडेन आनी आमचे भोंवतणी आसतात आमी तांकां काम दिजे आमी आमच्या देवदूतांक कितें म्हणचे म्हज्या भोंवतणी आसता देवदूतान वसा म्हाका ही बेसांव हाडून आमी उलोवनूच आसतना ते देवदूत कितें करतात आमकां आमची मागणी पुरा सर्गाक व्हरतात मोगाचें न्हू जर तर आमी बरें उलयना जाल्यार कितें करता खोटे आत्मे कान घेतात आनी ते आमच्या जिणेंत जावचे बरें करतात समजता मग त्या खातीर आमची जीब आमी खरी एक कोटी सांबाळून उलोवंक आसा की त्या खातीर देवान आमच्या जिबेर जिवीत दवरला मोगाचें देखून आमी थंयसर आब्रामाच्या जिणेंत पळयता मुखार आमी वसल्यार आब्राम इजाकाक कांग्यान येता आसतना ताचो पूत इजाक कितें म्हणटा बाबा हांगासर उजो आसा लांकूड आसा शेळी खंय आसा म्हणून पूत ताच्या बापायक आब्रामाक विसरता मोगाचें आमकां जाल्यार कशें जाय तर त्या पुताक आमी बली पेटोवंक व्हरून येता आनी तो पूत विसरतना आमी कितें करता आसला देवा तूं थंयसर राव सर्गारच राव हांव म्हज्या पुताक आनी फाटी येता तूं कितेंय कर म्हजें थंय जावचें ना आमची चिंतिना गे आमी आमकां साध्य आसा की म्हणून अब्राम कितें करता अब्राम सांगता मुखार आमी वाचल्यार त्या अब्राम सांगता आमकां शेळी देवच फावो करता अब्रामाक कळीत आसा गे देवान पयलें सांगलां गे तूं ते देवान सांगला लोकांक जाता सगळो नाटक वय मग ड्रामा जाता वय मग देवान सांगोना पूण देव अब्राम देवाचे सकड तितली तो ती पातयेनी घालता देवच आमकां शेळी फावो करता म्हणटा आनी अब्राम थंयसर आयजाकाक वचून थंय ऑल्टर करन लांकडान दवरून आयजाकाक ताच्या हातांनी बांदून मोगाचें थंयसर दवरचें म्हणसर देव कांयच उलयना केरळा अब्राम थंयसर सुरी काडटा उबारतना देव म्हणटा अब्रामा तुजो बाबाक हांवें पारखिलो म्हणटा मोगाचें ते धडनासर अब्रामान ताच्या जिबेन कितें उलयलें विश्वास उलयलो ताच्या जिबेंत देवाची महिमा उलयली देवच आमकां शेळी दिता देवच आमी खंडीत जावन पाटी येता म्हण तो भवार्थ उलयता मोगाचें त्या खातीर आमी कितें करचें आमच्या जिणेंत आमी केदाळे आमची बायल कशी आसूं पुरो आमचो घोव कशी आसात आमची भुरगीं कशी आसूं पुरो आमच्या दोळ्याक ती कांयच नाही म्हण दिसतात आमकां कांयच कामां दिसनात आमच्या अकाउंटांत पयशेच नात काम दिसोंकूच दिसना तरी त्या सिट्युएशनांत आमी कितें उलयचें देव म्हाका बरें चेडूं दवरता देव म्हाका बरो एक जावय रेडी दवरला म्हाका एक बरें काम दवरला म्हजो पूत थंयसर त्या गांवाक वचून पावता हांव ह्या गांवाक वचून पावता म्हाका बरें काम दिलां म्हाका देव अशी बेसांव दिता आमी कितें करीचें आमच्या जिबेर उलोवनूच आसाचें मोगाचें आमी कंत उलयल्या पेक्षा कितें जाता ते देवाक विरोध वेता ते दडा आमचे भोंवतणी आसल्या आंज पडवे खंय आमकां पाठ करून रावतात खंय कंतीची निराशेची बेजाराची आमी उलयतना रागाची म्हळ्यार देवाक खंयचें मानवना आमच्या देवाक खंयचें मानवता देवाची
पवित्र आत्म्याची फळां खंयची मोग सोसणीकाय संतोष समाधान या फॉरगिवनेस म्हळ्यार देवाक खंयचे आमी पात येता ते आमी उलयतना देवाक खुशी जाता आनी आंज पडवे ते व्हरून सर्गाक वतात आमी जर तर देवाक विरोध उलयता अयो पिडा गुणंत जायना कितली वखदां करची म्हणटाना ते देवा तेंच उतर येता मोगाचे न्हू आमकां बेसांव येना आज येवचे बेसांव कितें जाता डिले जाता मागीर आमी मागले पुरा वेस्ट जाता मोगाचे न्हू त्या खातीर आमी कितें करचे दिसाना जावन पुरो आमी पळयना जाल्यार जाता म्हणून आमी आमच्या जिबेर उलोवनूच आसचे मोगाच्यान आमी दावीद रायाक कितें पळयता दावीद रायाची काणी करता आसा मग गोलायत आनी दावीद राय गोलायताक दिवशी मारून घेताना कितें करता दावीद राय बकरांक सोरोवन आसलो तसो बापाय कितें करता तो एक सोल्जर न्हय तो बकरांक सरयतलो बापाय सांगता वच तुज्या भावांक इल्लेशें टिफीन व्हरून वचूं खाण व्हरून वचूंक धाडटना थंयसर सॉल तेजो राय सॉल आनी ताचे पूत ताचे सगळे लोक भियान बसतात कित्याक गोलायत कळीत आसा मग कोणाक कळीत ना दावीद रायाची आनी गोलायताची कोणी आसा की कळीत ना तुले दावीद राय गोलायताक दिवशी मारतना थंयसर कितें जाता साऊल आनी ताचे लोक सगळे भियान 40 दीस भियान लिपोवन रावल्यात ते एक दीस देवा कडेन येवन ते एका निजा देवाक मान करचे ते कशे दावीद राय निजा देवाक मान करता ते निजा देवाक मान करतात पूण ते मात्र देवा मुखार येवनात या तांकां धैर्य ना मोगाचे नांगा गोलायत वयतलो व्हडलो व्यक्ती व्हडलो राक्षस असो व्यक्ती म्हणत राक्षस जातीचो मनीस वो देवाच्या भुरग्यांक विरोध करता म्हळ्यार तो कितें करता या इस्रायल लोकांक तो फिलिस्तीन जावन आसा इस्रायल लोकांक तो तांच्या विरोध येता मोगाच्यान आनी तो येवन सांगता कोण तरी इस्रायल कोण जावन आसा देवाचो लोक जावन आसा कोण तरी इस्रायलांत आसा जाल्यार हांव सगळे आमी तुमचे सेवक जाता आमी तुमच्या पांयाक पडटा म्हूण तो ताच्या तोंडांत उलयता मोगाच्यान हांगासर सगळे भियान रावल्यात साऊल आनी सगळे दाविदाचे भाव त्या साऊल राया सांगत आसात ते सगळे भियान रावल्यात हांगा दावीद ते दावीद ल्हान 17 वर्साचो तरणाटो भुरगो जावन आसा तो येता मोगाच्यान तो आयकता कोण वो फिलिस्ती निजा देवाच्या आराधन करतल्या भुरग्यां विरोध उलयतना वो कोण म्हण वो दावीद राय धैर्यान मुखार येता मोगाच्यान आनी तो सांगता तो अशुद्ध कोण मनीस म्हज्या निजा देवाच्या विरोध येवच्या मनशाक हांव कितें करता कुटके करता म्हणटा मोगाच्यान तुमी थंयसर उलयल्यार तुमकां सदांच काणी कळीत आसा पूण ती काणी कळीत आसची इम्पॉर्टंट न्ही मोगाच्यान थंयसर तो कितें तोंडांत उलयता तो थंयसर तो फिलिस्ती म्हणटा तो गोलायत म्हणटा आमी तुमचे सेवक जाता आमी तुमच्या पांयाक पडटा जर तर तुमी म्हाका चलयना जाल्यार तुमी म्हज्या पांयाक पडाचे म्हणटा मोगाच्यान आनी थंयसर दावीद राय धैर्यान सांगता आमच्या निजा देवा विरोध येतलो तो कोण तो तोंडांत उसारता मोगाच्या तोंडान सांगता हांव ताका कुटके करून घालता आज हांव ताका सुकण्यांक खावंक दिता तो तोंडांत उलयता मोगाच्यान ते दाडा तो फिलिस्ती कितें उलयता दावीद रायाक पळोवन सांगता कित्याक दावीद राय खंयचेय हातेर कन्यान आसना बदलाक थोडे फातोर कन्यान येता मोगाच्यान ते दाडा तो फिलिस्ती सांगता तूं कितें हांव पेटो घी पेट्याक घी तूं फातोर मारूंक आयल्या तो ताच्या तोंडांत कितें उलयता तो पेटो म्हण ताकाच सांगता मोगाच्यान हांगासर दावीद राय ताच्या तोंडांत उलयता आज हांव तुका दाखयता इस्रायलाचो देव कोण म्हण दाखयता तितल्या धैर्यान तो उलयता मोगाच्यान ताच्या हातांत कांय हातेरां नात ह्या ताका झुजाक वता आसतना सगळे झुजाचे कावाची घालूंक हवय ताका तें पुरो कांय घालूंक जायना कित्याक तो ल्हान भुरगो जावन आसा तो म्हणटा म्हाका तुमचें कांय नाका आज हांव ताका शिकयता म्हणटा मोगाच्यान आनी तो ते फातोर कन्यान ताका मुखार वता आसतना तो कितें करता सगळ्या भवार्थान तो फातोर उडयता मोगाच्यान फातोर उडयतना मनशान खंयच्या सायडीक पडायचें कशें पडायचें फाटी सायडीक पडायचें वय देवाचें उतर बसल्यार देवाचें उतर सांगता
तो पिलिस्ती फातर उडयल्या दक्षिण कितें पडटा ओमतो पडटा काय ओमतो म्हळ्यार कशें मुखार ओमतो पडटा उदारे पडटा म्हणून सांगना मोगाचें नांव त्या खातीर ओमतो पडचें म्हळ्यार तुज्या पांयान दडा पडलो पळय मग ताणें कितें तोंडान सांगलें आमी तुमच्या पांयान दडा पडटा आमी तुमचे सेवक जाता तुमी चलयना जाल्यार देवान कितें केलें एका फातरांत दाविदान तोंडान कितें उलयलें तशेंच केलें मोगाचें नांव तो त्या दीस कितें जालो फातरांत एका पेटयाक जीवशी मारूंक जायना पूण दावीद रायन ताका फातराचीच मर्याद दिली मोगाचें म्हळ्यार पेटया बरीच त्या दीस ताका जीवशी मारले ताच्या तोंडान ताणें कितें म्हळें हांव कितें पेटो की तुमी पवित्र पुस्तकांत वाचतना सगळीं उतरां वाचल्यार तुमकां कळीत जाता थंयसर फिलिस्ती कसो उलयता हांगासर दावीद राय कसो उलयता केदार आमी तोंडांत उलयता मोगाचें न्हू केदार दावीद राय उलयलो तेदार देवान कितें केलें खाम केलें मोगाचें न्हू जर तर हो मुखल्यान तो फातर एक उडयता जाल्यार देवान कितें केलें फाटल्यान तो सबार एंजला द्वारे कितें केलें थंय तो 1000 फातर पडोवन ताका ओमतो पडचे बरी केलें मोगाचें न्हू त्या खातीर आमी केदार बेसांव उलयतना कोण आमचे रावता देव आमचे सांगता रावता मोगाचें न्हू ती बेसांवां आमचे थंय जावचे बरी तो करता त्या खातीर आमच्या जिबेर आमी कितें उलयचें केदाळे कितलीं वर्सां जावन दीत ती बेसांवां पळोवन दीत ह्या पळयनासतना आमी रावयेत पूण कितें उलयचें देवाची बेसांवां आमी उलयतना देव कितें करता आमी कितें तोंडांत उलयता मोगाचें न्हू तेंच देव उलयता आनी एक निमाणें एक उतर आमी काडया मार्काच्या वांजेलांत 11व्या अध्यायांत 21 वाक्य वीस आनी 3 तळमाशी खरेंच हांव तुमकां सांगता कोणी ह्या दोंगराक ऊट आनी दर्यांत स्फोट म्हूण सांगून आपल्या अंतस्करणांत दुबाव नासतना आपणान कितें सांगलां तें घडटलें म्हणून सत म्हणल्यार ताणें सांगलें बरीच जातलें. Truly I tell you, if you say to this mountain, be taken up and thrown into the sea, and if you do not doubt in your heart, but believe that what you say will come to pass, it will be done for you. हांगासर कितें हांगासर कितें हांवें कितें देवाचें उतर काडलां म्हळ्यार हांगासर देवाचें उतर कितें सांगता आमी कितें तोंडांत सांगता आमी कितें हांगा देवाचें उतर सांगता की तुवें कितें काळजांत या तुवें कितें मागलां तशें म्हणटा की ना आमी कितें तोंडांत सांगता त्या खातीर आमी सांगचें गरजेचें जावन आसा थोडे फावटी आमी कितें सांगता हांव गेलो देवाक कळीत आसा म्हणजे म्हज्या मागणे कितें आसा आमच्या काळजांत कितें आसा वय मग पूण देवाक कितें जाय आमच्या तोंडांत सांगलें आयकूंक जाय त्या खातीर आमचे गरज आमी कितें करचें आमी उसारून सांगचें खंयच्यो गरजो आमी तोंडांत म्हाका काम दिवच्या खातीर हांव तुका अर्घ दिता आमी पळयनाकात आमी कितें करचें हर एक तोंडांत आमी उसारीचें देवाक म्हाका तूं काम दिवच्या खातीर हांव तुका अर्घ दिता म्हाका बरी सैरीक दिवच्या खातीर हांव तुका अर्घ दिता आमी तोंडांत सांगल्यार मात्र सांगलें हांगासर कोंकण्यात करेक्ट सांगता सांगून आपल्या अंतस्कर दुबाव नासतना आपणें कितें सांगलां समजतकीर आपणान कितें सांगलां तें सांगलें बरेंच जातलें आमी कितें सांगता तें तोंडांत तेंच जाता मोगाचें ना त्या खातीर आमी कितलें मागणें करतना जावं पुरो आज डॉक्टर कितें म्हणटा तुजें लिवर सगळें गेलां म्हण डॉक्टर म्हणटा आमी तें पातयेवचें न्हय जेजू तूं म्हाका नवें लिवर दिवच्या खातीर हांव तुका अर्घ दिता तूं म्हाका भुरगें दिवच्या खातीर हांव तुका अर्घ दिता पवित्र पुस्तकांत मस्त उतरां आसात मोगाचें नांव निर्गमन पुस्तकांत एक्सोडस 23
तेंतर 20 to 27 वाचल्यार थंयसर देवाचें उतर सांगता एका निज देवाक तुमी मान केल्यार तुमकां पिडा ना, तुमची पिडा काडटा म्हणून देवाचें उतर सांगता. तुमचें तें वांजडेपण ना, तुमचें वांजडेपण काडटा म्हणून देवाचें उतर सांगता. त्या खातीर आमी कितें करीचें, डॉक्टर कितेंय सांगून दी, आमी कितें करीचें, तूं पिडा देवा हांव तुका तुज्या निज देवाक, देवा तुका निज देवाक हांव मान करता, तुवें म्हाका पिडा काडीचीत. कित्याक हे उतर हांव एक दीस कितें सांगता देवा कडेन हांव सांगता देवा तुजें उतर कितें सांगता, एका निज देवाक मान केल्यांक वांजडेपण ना, भुरगीं जायनात म्हणून ना, देखून तूं भुरगीं दिवच्या खातीर देवाक करगा. आमी हर एक पटी सांगतना कितें जाता, देव तें उतर आमच्या जिणेंत जावचें बरी करता मोगाचें न्हू. देखून आमी प्राय पळयचें म्हणना, डॉक्टर्स रिपोर्ट आमी पळयचें म्हणना, हांव खंयच्या स्थितींत आसा म्हणून आमी पळयचें म्हणना, बदलाक आमी देवाक कितें सांगचें, तुवें तुज्या उतरांत सांगलाय पळय, मग तुवें तुज्या उतरांत सांगलाय, हांव आतां तें सांगून आसा तुवें म्हज्या जिणेंत करूंक आसा. आमी तें हटान केल्यार आमी सांगता मोगाचें न्हू, देव त्या उतरा वयर रावता. त्या खातीर आसता न्हू तुमचें सिट्युएशन तुमी पळयनाका, तुमची भुरगीं कशीं आसात, तुमचो पती कसो आसा, तुमचे बायल कशें आसा, ती कितली वायट जावन दीत, ती कशीय जावन दीत, ती आनीक आमकां कश्ट दिता जावं पुरो, पूण आमी कितें करीचें, देवा तुवें तांकां रचलाय, तुवें तांकां म्हज्या जिणेंत हाडलाय, तूं तांकां म्हाका जाय जाल्यार बरी करच्याक अर्गा म्हणून आमी तोंडांत उसरतना देव कितें करता मोगाचें न्हू, आमी सांगल्या बरीच देव करता. समजता गे, आमी सांगल्या बरी. त्या खातीर आमी कितें करी, आसतना आमची जीब आमी सांबाळूंक आसा. आमचे जिबेंत आमी कितलें उणें उलयता मोगाचें न्हू, तितलें कितें जाता, देव आमचे कडेन उलयता. त्या खातीर आमी मस्त आमची जीब सांबाळया मोगाचें न्हू. त्या खातीर जिबेर कितें उलया, हर एक दीस आमी देवाची आमची बेसांव उलया, या देवाचे उतर आमी उलोवया. तर आमी निमाण्या बेसांव